परत यार सुभाष येता मिडियाक टार्गेट करता, ताजे बरोबर भोंवता ते चमचे येता मिडियाक टार्गेट करता. हें कितें जालें रे? हांव एकूच सांगपाक सोदता लोकांक, हांच्यालय विश्वास दवरिनाका. हे स्वता कांय करपाक येयले ना, हांकां फक्त मलाई मेळटा. हे मलायेच्या पुस्तार हे उलोवपाक येयल्ले आहा. हे उलयना जाल्यार मलाई बंद, हे उलयना जाल्यार हफ्तो बंद, आनी ते उलोवचेंच पडटा. आमी एक डिपार्टमेंटाच्या अंडर पळयल्लें आहा की जो तळसय म्हणून आमी तो इशू घेतिल्लो. ह्या तळसयच्या इशूचेर एक मोठें राजकारण करपाचो एक प्रयत्न कांय लोक करपाक लागिल्ले आहा. जे लोक गांवांत झिरो पूण दुसऱ्या गांवांत वचून नाटकां करपाक हुशार जाल्ले आहा. आतां हे लोक BJPक आनी सुभाष फळदेसायक प्रोटेक्ट करपाक तळसय पावले. आनी तळसय एकलो सांगता, जो आपल्याक सोशल एक्टिविस्ट म्हणटा, तो सांगता आपल्याले रिपोर्ट आहा गेल्ल्या वर्साचो, खंय उदक बरें आहा म्हणून. आरे पापया, गेल्ल्या वर्साचो रिपोर्ट, गेल्ल्या वर्सा कडेन उदक बरें आसलें आसतलें, केन्ना कोणें ना म्हटलां. न्यूज येयला तो ह्या वर्साचो, उदक खदळ म्हणटा ते ह्या वर्साचें, लोक उदक पिवपाक वीट येता, वास येता म्हणटा ते ह्या वर्साचें. हो रिपोर्ट गेल्ल्या वर्सा तुज्या कपलाक मार. हो लोकांक, तळसायच्या लोकांक फोंडान घालपाचें काम हें करता आनी आयुश्यभर लोकांक फोंडान घालपाचें काम केलां. हाजेर RTI मार, ताजो धंदो बंद कर, ताजेर कोणाचें घर पाड घाल, कोणाचें बिल्डींग मोडपाक घाल, हेंच करतात. आनी हेंच करून हे पोट भरतात. हांचे त्या पलीकडे हांचेलें कांयच जायना. इतले नालायक हे लोक. हांव हांकां नालायक कित्याक म्हणटा, कारण आयज तळसयच्या लोकांक ते लोक बारीक समाजाचो लोक कितको त्रास भोगता ते हांकां खबर आहा. आयज तळसयच्या लोकांक येवन सांगनी की सगळें उदक बरें येता म्हणून. आनी हो जो म्हणटा की आपूण चॅक केलां, आमचो डिपार्टमेंट DDDY, अरे तुजो डिपार्टमेंट, हो गव्हर्मेंट सर्वंट, हो कोण AE त्या डिपार्टमेंटाचो, हो JE डिपार्टमेंटाचो, हो चमचो रे सुभाष फळदेसायाचो. हे सुभाष फळदेसायाचे दवले जावन पडलेले आहा. हे सकाळचे 7 वरांचेर बंगल्यार बसता वचून लोकांचे पाड गट्टन करपाक सांगेकारांचे. आनी असले नालायक लोक सांग्यार आहा म्हणून सांगकारांचे पाड पडलेले आहा. हांव एकूच सांगपाक सोदता हे लोकांक, तळसयच्या लोकांक हांकां धांवडावन दिवपाक जाय. हांकां सांगे म्युन्सिपालिटीन लोक फुड्यान घेना, हांकां पंचायतीच्या लोकांनी धांवडावन दिवपाक जाय. आयज तो तळसयचो लोक त्यो बायलो बाडो हांगा खाज येता म्हणटा, त्या बांयच्या उदका भितर घाण्यो पडलेल्यो आहा, सोरोप पडलेले, बेबे पडलेले आहा. आनी जे बोरवेलाचें जें उदक येता ताका सगळें वयल्यान साय येता म्हणटा, च्या केल्यार उदक पिवपाचें ना म्हणटा, आयदनां काळी जाता म्हणटा. हें सगळें केलां आसतना हे हो वयता आनी थिंगा उदक बरें आहा, आपल्याले रिपोर्ट आहा. कसलो रिपोर्ट आहा? आनी हो कोण? हो इंजिनियर? हो कोण रे? हाका टेस्टिंग करपाक दवरला? हे माउथ पीस जावन पडलेले आहा. हे चमचे जाल्ले आहा, हे माउथ पीस जाल्ले सुभाष फळदेसायाचे. सुभाष फळदेसायान मुखार येवचें. आनी हे मिडियाक टार्गेट करता. हेराल्ड म्हणटा तो यूट्यूब चॅनल न्ही. हांव क्लियर कट सांगूंक सोदतां, जे हेराल्ड आसतलो, गोमंतक TV आसतलो, इन गोवा आसतलो, हे चॅनल रेप्युटेड चॅनल. आतां तातूंत तो हेराल्डान एक तो न्यूज हाडलो. हेराल्ड म्हणटा तो यूट्यूब न्ही. हेराल्ड म्हणटा तो गोंयचे न्यूज हाडपी चॅनल. आनी आतां ताजो पयलींसून ताजो एक हे आहा, प्रिंट पेपर आहा, त्या पेपराक हे यूट्यूब म्हणटा. खंयचो यूट्यूब चॅनल रे? हांव एकूच सांगपाक सोदता लोकांक, हांच्यालय विश्वास दवरिनाका. हे स्वता कांय करपाक येयले ना, हांकां फक्त मलाई मेळटा. हे मलायेच्या कुस्तार हे उलोवपाक येयल्ले आहा. हे उलयना जाल्यार मलाई बंद, हे उलयना जाल्यार हफ्तो बंद, आनी ते उलोवचेंच पडटा. आनी हे तळसयच्या लोकांची फकाणां करता. आनी म्हाका आमी तळसयच्या लोकां बरोबर आहा. हेल्थ डिपार्टमेंटान, बाकीच्या डिपार्टमेंटान सारकी जाण हितून इन्वेस्टिगेशन करचें, कितें उदक पिवपाक शकता वो ना तें. कारण ते लोक ते बांयचें उदक पिता. तुमचे बोरवेलाचें उदक फक्त 12 मिनटां कितें येता तें भरता, तेजे उपरांत तें येना. पयर आमी गेल्ले उदक नाशिल्लेंच. तें उदक घेतल्यार आयदनां काळी पडटा, लोकांचे वयर च्या करता थिंगा वयर साय येता, पचके लागता अशें ते म्हणटा. आनी हो सांगता एकलो की सुभाष फळदेसायन एक टांक्यो दिल्या. तुमचो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आहा थिंगा पायपलायन पावोवपाक, देखून टांक्यो दिवच्यो पडल्यो. उपकार केले ना तुवें लोकांचेर. टांकी दिवन सुभाष फळदेसायन लोकांचेर उपकार केले ना, हें हांव सांगपाक सोदतां. हांचें नांव सुद्दां घेवपाक आमकां वीट येता. पूण एकूच क्लियर कट सांगता, हे मिडियाचेर वयले म्हूण सत्य परिस्थिती चेंज जावची ना. तळसयच्या लोकांक खबर आहा की ह्या सरकारान आनी ह्या सांग्या वयल्या आमदारान तांकां तडफयल्ले आहात आनी धमक्यो दिल्ल्यो आहात, जे कितें जाग्याचे बद्दल आनी कितें बद्दल. आनी हो जो आतां थिंगा एकलो कोण गेला, हाका हांव सांगपाक सोदतां, बाबा तूं तुजेंच पळय मातशें. तें कितें उलयनाका वचून आनी खंयच्याय मिडियाक टार्गेट करनाका. परत यार सुभाष येता मिडियाक टार्गेट करता, ताजे बरोबर भोंवता ते चमचे येता मिडियाक टार्गेट करता. हें कितें जालें रे?